Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. While appreciating the composite and inclusive culture of Goa and batting for its preservation, former Union Finance Minister and AITC National General Secretary Yashwant Sinha has proposed sustainable mining, comprehensive and effective tourism policy and scientific and sustainable agriculture in his party's roadmap for Goa. Sinha was addressing media in Goa on Monday. He also said the double-engine BJP government is in an attempt to bring dictatorship in the country. The closure of mining, which was a major contributor to the state GDP, has been a loss. He advocated sustainable mining by taking land on lease for 25 to 30 years and then restoring the land and returning of land to tenants once mining is done, akin to the Australian model of mining. Mining was a major contributor to the GDP of Goa, state GDP. और माइनिंग बंद करने से उसका नुकसान हुआ है। लेकिन जब मैं आपसे बात कर रहा था शुरू में, तो मैंने दो शब्दों का इस्तेमाल किया था, सस्टेनेबल माइनिंग। माइनिंग बंद करने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि उससे पर्यावरण को नुकसान हो रहा था। जाहिर है कि हम इस तरह की माइनिंग भी कर सकते हैं जिससे कि पर्यावरण को नुकसान नहीं हो। When asked about tourism sector, Sinha promised a very comprehensive and effective tourism policy which will take care of everything, including the environment. Sinha also batted for sustainable and scientific agriculture and pushed for Goa as a magnet for food processing industry for the neighboring areas. टूरिज्म के बारे में मैं बताऊं आपको कि टूरिज्म में तो गोवा दुनिया भर में मशहूर है, लेकिन we need a very comprehensive and effective tourism policy. इसलिए one of the first things that we'll do is to have that policy, a comprehensive tourism policy for Goa, which will take care of everything. Hospitality has suffered a great deal because of COVID, you are aware. तो उसमें कैसे डील कर सकते हैं, और फिर उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव से मतलब ये हुआ कि वो भी सस्टेनेबल हो, पर्यावरण को नुकसान नहीं हो और टूरिज्म को भी बढ़ावा मिले। इस तरह की एक पॉलिसी हम लोग बनानी पड़ेगी। फिर टूरिज्म में प्राइवेट सेक्टर आए, प्राइवेट सेक्टर का फाइनेंसिंग कैसे हो, वो फाइनेंसिंग कैसे प्रॉफिटेबिलिटी क्रिएट करेगी, ये सब कुछ जो है बहुत सारे इश्यूज हैं जिसके बारे में हम लोगों को विचार करके और कॉम्प्रिहेंसिव टूरिज्म पॉलिसी गोवा के लिए बनाना होगा। That Goa could become the magnet of food processing industry, not only of the produce which is made produced here, but also of the adjoining areas. So instead of being net importer of food grains, vegetables, fruits for local consumption, will be net importers for processing. After exposing the bank balance of Power Minister Nilesh Cabral and accusing him of hera-pheri, AAP leader Amit Palekar on Sunday invaded Cabral's bastion of Kuchere and accused him of misusing powers and building a mansion in Kuchere by harming the environment and cutting down several trees in the forest. Amit said that he had filed RTI queries and also demanded inquiry into these illegalities. Watch. आमचो मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट, मिनिस्टर फॉर इलेक्ट्रिसिटी हांचे कारनामे आज दोन गोंयकार बेकार आसा। हो डेटा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसा। जो 50% आसलो डेटा, जो 50% अनएम्प्लॉयमेंट आसलो, तो आज नियरली 75% जाला, हायेस्ट इन द कंट्री। स्पेशली आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर आनी इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर आसा, ताजे एफिडेविट जर पळयत ताणें स्वता दाखयले ते बिफोर इलेक्शन कमिशन, 1 लाख पर म्हयनो ताजो इन्कम आसतालो 2016-17 ताज्या रिटर्न्सा प्रमाणे। आज 25 लाख पर मंथ ताजो इन्कम आसा। 25 टायम्स म्हळ्यार म्हाका दिसना गोंयांत कोणाचोच पयशे इतले बेगीन 25 पटीन वाडल्या, 3000% वाडल्या। ही परिस्थिती गोंयचेर जेन्ना गोंय मरता, गोंय जेन्ना बेकार आसा, गोंयचे भुरगे जेन्ना तडपडटा जॉबा खातीर, तेन्ना आमचे हे हलकट मिनिस्टर
हें करताले. जेन्ना अलिना सारखे आमच्या आज जे आमचे बरोबर आसा पूण ते खुद्द BJPन आशिल्ले, तांणी जेन्ना बळवले हे सगळें पळोवपाक जेन्ना आमी मोल्या गेले तेन्ना म्हाका दिसता ह्या मिनिस्टरांक ह्या सरकाराक लज दिसपाक जाय की ताणें ह्या तामनार प्रोजेक्टाच्या नांवान ताणें रोड वायडनिंगाच्या नांवान आनी ताच्या डबल लेनिंगाचेर गोंय डिस्ट्रॉय करपाक तुमी चल्ल्या. आनी हे फक्त एकाच गोश्टी खातीर करप्शन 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 हे सत्य आज आमच्या मिनिस्टरांचे एनवायरमेंट मिनिस्टराचे एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन पळया. लज दिसपाक जाय ह्या हलकटांक, लज दिसपाक जाय ह्या सरकाराक, लज दिसपाक जाय आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टराक. हे जर आमी गोंयकारांक जर गोंयकारांचेच पयशे दिले जाल्यार गरीब जातलो न्ही गोंय. दॅट इज देयर एरोगन्स. पळयात फाटल्यान किल्लो बांदपाची तयारी चालू आसा. कंप्लिटली हिल कटिंग, कंप्लिटली डिस्ट्रॉयड एनवायरमेंट. हे उदक ही रिवर हे सरकाराक दिसना. आनी तो सांगता की गोंयकारांक जो हक्क आसा तो गोंयकारांचो तुका दिवपाक तुका दिसता की गोंयच्या सरकारा कडेन पयशे ना. हें कित्याक चल्लां? कित्याक तुमी गोंय विकूंक काडला रे? हाचें उत्तर दियात. ह्या गोश्टीचें उत्तर दियात. लोक जाब विचारतले तुमकां. तुमी मोलें डिस्ट्रॉय केलेंच. तुमी अख्खें गोंय विकूंक काडलां आनी गोंय अशें डिस्ट्रॉय करपाक काडलात. आज आम आदमी पार्टी आमकां सर्टिफिकेट आयली प्रामाणीकपणाची आनी ती सर्टिफिकेट कोणा कडल्यान आयली? आमकां ती सर्टिफिकेट आयली खुद्द मोदीच्या सरकारा कडल्यान. ईडीच्यो रेड केल्यो, इन्कम टॅक्साच्यो रेड केल्यो, CBIच्यो रेड केल्यो, आमच्या इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टराचेर केली, CMचेर केली, पार्टी ऑफिसाचेर केली. आतां कांयच आयलें ना. कारण हो जो आम आदमी पक्ष आसा हो प्रामाणीक आसा. तांच्यांनी जी परमिशनां घेनासतना हें काम चालू केलें म्हणटा तुमी. हें पळय रे, ही परमिशनां दिवपाची काय ना ती सांग म्हाका तूं. परमिशनां फ्रॉडान घेता. आमी ओल्ड गोवा पळयले, ओल्ड गोवा परमिशनां नाशिल्ली. मागीर आमचो TCP मिनिस्टर म्हणटा ती आमच्या कोण तरी फ्रॉडान दिली. फ्रॉडान गोंयान कितेंय करपाक जाता. सो हाका परमिशनां सुद्दां आसत जाल्यार तें एक फ्रॉड आसतलें. हे कशें दिवपाक शकता रे? ही नदी मरे, हे झाडां कापले पळय रे फॉरेस्ट. आमी तुमकां व्हिडिओ कसलीच गरज ना रे. देव आसा हे आमकां देवान दाखयलां, हे हांगच्या लोकांनी दाखयलां. हे तूं पळय ही सगळी झाडां ग्रीनरी पळय आनी मदीं तांबडो पॅच. तुमी RTI बी कितें मागला? RTI आमचो आतां सगळे मागतले, सगळे प्रोड्यूस करतले. हे जे खोटारडेपणां आसा पळय ही उघड जावपाक जाय रे. हे लिपून लपून छपून जे करतात तरी ते उघड जावपाक जाय. हे जर करप्शन आसा तूं पळय मरे, हे हाका परमिशन खंयच्यान दिवपाक शकता? अशें डिस्ट्रक्शनाक तुमी सामान्य लोकांक परमिशन दिता? तीच परमिशनां ओल्ड गोवाय दिल्ली, तीच परमिशनां अशी फ्रॉड करून दिल्ली. तो मिनिस्टर आसा आनी खुद्द एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा. ताजेर आज रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा गोंयचे सैम राखपाची. आज तो तामनाराच्या नांवान थंय मोले डिस्ट्रॉय करपाक वतालो. आज तो डबल प्लेनिंग आनी रस्ते वायडनिंग करपाक आशिल्लो. अरे कितें चल्लां? The Congress Goa Forward Alliance has alleged that the BJP is using flying squad and government machinery to stop canvassing by the opposition, thus showing a clear bias. Government servants are clearly breaking the law to favor BJP and no action is being taken against them. They are not stopping the canvassing by BJP even if they break the law, Congress Goa Forward spokesman alleged. BJP is in a panic mode since they were rejected in 2017. BJP known Goans will not vote them back to power. Hence, they are using the flying squad to disrupt canvassing. This is a caretaker government and government servants should not take instructions from them, they said. तांकां अशें सामकें लक्ष धरून आसा की कोण धा वयर एकटो सुद्दां जर आसलो तांच्या ग्रुपांतलो नासलो सुद्दां जाल्यार तांचेर कंप्लेनी घालप चालू जाला. तांकां आफोवन पुलीस स्टेशनाचेर बसयतात, कॅन्डिडेट्सांक टायम वेस्ट करता. त्याच बरोबर खंयच सपोज प्रचाराक भायर सरले, एक दोन लोक एक्स्ट्रा फाटीं फुडें जर जाले जाल्यार सुद्दां येता आनी प्रचार थांबयता आनी कॅन्डिडेटाचो टायम वेस्ट करता. कित्याक BJP पॅनीक मोडाचेर गेल्या. कित्याक गोंयांत तांकां 2017 लोकांनी रिजेक्ट केल्ले, फाटल्या दारांच्यान हे सत्तेर आयले आनी आतां तर BJPक खात्री आसा की BJPक गोंयकार परत म्हणटा ते कशेंच निवडून हाडचे ना. त्याच बरोबर जे वातावरण BJPन भितर सध्या चालू आसा, BJPतले म्हत्वाचे लिडर जशे की लक्ष्मीकांत पार्सेकार, मागीर तो मनोहर पर्रीकरचो चलो जावं, अशे लोक जे लोकांनी ही BJP घडयल्ली आज तांकां पार्टी सोडून वचपाची परिस्थिती आयल्या. ते अनुशंगान आनी काँग्रेसीची धडाकेबाज आनी अलायन्साची जी धडाकेबाज प्रचार आनी
इलेक्शनाक फुडें वचपाची जी तयारी आसा ती पळोवन BJP बॅकफुटार गेल्या आनी ती बॅकफुटार गेल्या कारणान BJP कडेन आतां एकूच ऑप्शन उरला तें म्हणल्यार काँग्रेसीचो आनी ऑपोजिशनाचो प्रचार थांबोवप. पण ऑपोजिशनाचे कोणूच जर मात सुद्दां कसलो प्रयत्न करत प्रचाराचो मातसो कॅपॅसिटी वाडोवपाची जाल्यार ती इलेक्शनाची फ्लायींग स्क्वॉड येता आनी टीम्स येता आनी झप करून ते बंद करतात. आनी हो फीडबॅक आमकां पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत येवपाक लागला. आतां प्रत्येक मतदारसंघान आमकां सेम फीडबॅक येता की BJPचो प्रचार आडयनात आनी काँग्रेसीचो आनी बाकीचे जे विरोधी पक्ष आसा तांचो प्रचार आडयतात. आमी शिटकावणी दितात इलेक्शन कमिशनाक तशेंच पुलिसांक. जर तर विरोधी पक्षांच्या नेत्यांचेर ते खंयचे आसूं मागीर काँग्रेस आसूं किंवा गोवा फॉरवर्ड पक्ष आसूं किंवा आनी कोणी आसूं विरोधी पक्षांच्या नेत्यांचेर जर FIR घालपाचो जर प्रयत्न जालो बोगस केसी घालून कंप्लेंट्स घालून FIRची जर हे जर सुरवात जर जाली जाल्यार आमी हे खपोवन घेवचे ना. पुलिसांक कळपाक जाय DGPक कळपाक जाय की सद्या सरकार ना. दीस इज अ केअरटेकर गव्हर्मेंट. वी आर इन इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट आनी मुख्यमंत्री कितेंय सांगतलो मुख्यमंत्री कितेंय फोन करून सांगतलो आनी जर तुमी हे आयकून जर विरोधी पक्ष नेत्यांक किंवा बाकीच्या लिडरांक किंवा विरोधी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक जर तुमी केसी घालतात किंवा FIR घालतले किंवा बोगस कंप्लेंट्स घालतले हे अत्यंत आमी खपोवन घेवचे नात. हे एक ताणें खबर दिवची. आनी मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदता की तुका जर दिसता की सरकार वापरून सरकारी यंत्रणा वापरून जर तूं विरोधी पक्ष नेत्यांचेर बोगस कंप्लेंट्स FIR किंवा पुलीस डिपार्टमेंटच्या वेगळ्या खंयच्या एजन्सींक घालून जर आमचेर दबाव हाडपाचो प्रयत्न कर तुका दिसता जाल्यार ताणें विसरून वचचें. टीट फॉर टॅट उतर मेळटलें. Story by Clinton D'Souza for Herald TV. The Congress party, through its Vice President Sankalp Amonkar, has declared that it would approach the High Court since the crime branch has failed to investigate the sex abuse complaint filed against former Urban Development Minister Milind Naik. They were at the Damodar Temple, Vasco, to swear that the complaint filed against Milind Naik was true and questioned why he failed to turn up if he was not guilty. Congress candidates Sankalp Amonkar, Shraddha Amonkar and other women gathered at the Damodar Temple in Vasco and testified before the deity that the sex abuse case filed against former Minister Milind Naik was true. They challenged Milind Naik to come and take an oath at 12:30 p.m. at the temple, but he failed to turn up. जेन्ना त्याच मनशाक जेन्ना टिकेट दिल्लेली आसा आनी जे ते उलटे आमचेर आरोप करता की हे बाबा सत्य ना म्हणून सो आमी ताका चॅलेंज केलेले. जेव्हा त्याने दामोदर सोमारदीस जो दामबाब जो आमचो ग्राम देवता आसा देवळान येवन त्याने सोपूत घेवचें म्हणून ताका टायम दिलेलो 12:30 बट तो अजून पर्यंत हांगा देवळान येवलो ना. ना तेजे सपोर्टर येवना ना तेजी फॅमिली येवना. आयज हांव म्हाजे फॅमिली आसा म्हाज्या बरोबर म्हाजे सपोर्टर आसा आनी दामबाबा कडेन नाल्लाचेर हात घेवन आमी सोपूत घेतलेलो आसा. जे कितें हांवें तेजे एक्सपोज केल्लेलें आसा जे कितें हांवें तेजे लोकांच्या समोर हाडलेलें आसा जो तेजो कांड तेजो एक्सपोज केल्लेलो आसा हो कांड सत्य आसा म्हणून आमी शपथ घेतलेले आसा. कित्याक हांवें जे उलयलेलो आसा ते आयज पर्यंत खरें उलयलेलो आसा आनी म्हाका दिसता देवाच्या वयर खंयचोच आनी तो खरें उलयता म्हणून आपूण सांगपाचो आसलेलो जाल्यार तेणें येवन हांगा सपोज घेवंक जाय आसली. आयज तो हांगा येवना हेज्या वरसून तुमकां कळटा आनी मुरगांवच्या जनतेकूय हांव सांगपाक सोदतां जर हो कांड करूनासलो जाल्यार एक म्हाज्या प्रेस कॉन्फरन्साचेर तो सांजचो कित्याक रिजायन जालो. ताका गरजूच नासली. ताणें येवन छाती थोपून लोकांक सांगलें बाबा हो संकल्प म्हणटा तो फटींग उलयता. तेन्नाच तुमकां कळ्ळें की बाबा जे हे आसा ते खरें आसा म्हणून ताका रिजायन जावचो पडलो. आनी हे 1 म्हयन्या भितर तेंचें जें मॅनिप्युलेशन जालें म्हाजेर बिहाराक केस रजिस्टर जाली बॉम्बेसून म्हाका नोटिसीस येयली मागीर ती केस मागीर सावथ गोवा SP कडेन पावली. सावथ गोवा SP कडसून मुर्मगांव गोवा पुलीस स्टेशनार पावली. मुर्मगांव गोवा पुलीस स्टेशनार क्रायम ब्रांचान पावली. हे सगळे घडले 40 दिसा भितर. हांवें एक कंप्लेंट दिवन आयज 40 दीस जाले. त्या कंप्लेंटीचेर अजून पर्यंत कसलें इन्व्हेस्टिगेशन जावन नासलें. वुमन पुलीस स्टेशनाचेर कसले तुमी म्हाका सुद्दां आफोना आनी जे कंप्लेंट हांवें दिले तेजे भितर एविडन्स दिल्लेले हे एविडन्स आसा हेजे भितर सगळे आसा म्हणून जे कांड जाला ते. बट आयज खंय तरी कंप्लेंट भायर मारला आनी एविडन्स आसा जो मेन एविडन्स आसा तो एविडन्स काडला आनी क्रायम ब्रांचीन घेवन गेला. कंप्लेंट व्हरना. जर तुमी एविडन्स व्हरताले तेजे बरोबर कंप्लेंटूय व्हरून थंयसर ट्रान्सफर करून जाय आसली क्रायम ब्रांचान.
ते कित्याक करना तुमी? सो हेच्या भितर हे खंय तरी ही केस काबार करपाक सोदतात, बट आमी हे जावपाक दिवपाना. आमी ऑलरेडी आमची तयारी जाल्ली आसा कोर्टान येवपाची. म्हाजें दिसता चडांत चड फाल्यां आमी म्हणटा ती कोर्टान आमचे जे रिप्रेझेंटेशन आसा ते आमी घालतले आनी कोर्टानसून आमी ही केस फायट करतली, कित्याक सगळो जो डॉक्युमेंट आसा तो परत आमी कोर्टान प्रोड्यूस करतले आनी कोर्ट मागीर तेजें डिसिजन घेतलो. कित्याक आयज जें आमी सांगलेलें आसा आनी हांगा येदो व्हडलो दामबाबा कडेन जो सपूत घेतलेलो आसा तो आमी एकदम खरें उलयलें आसा आनी सत्य उलयलें आसा. Story by Kiran Borkar for Herald TV. For 7 months now, GMC kiosk owners and vendors have been agitating. Finally, there seems to be some hope as the rehabilitation project is almost ready. The kiosk owners and vendors have their brick and masonry shops ready in about 15 days' time. 50% of the work has been completed on the GMC vendors rehabilitation project. Vendors said that for 7 months they were without livelihoods. But now hope seems to be in sight as the project will be completed within 15 days. आयज आमी आमचे गाडे बांदून दिता तेन्ना गव्हर्मेंटान सांगलेले आयज आमकां 7 म्हयने जाले आमी एजुकेशन करून सगळें करून गव्हर्मेंटान आमचें आयकलें आनी आयज हें लेटस्ट अपडेट तुमकां दिवंक जाल्लो की आयज आमचें 50% काम कंप्लीट जालां. कॉन्ट्रॅक्टरूय आमकां भरपूर हेल्प करता आनी आमी कॉन्ट्रॅक्टराची रिक्वेस्ट केला की बाबा 15 दिसान ताणें करून दिता सांगलें म्हणून. आमी ह्या गव्हर्मेंटाक देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या MLAकूय देव बरें करूं म्हणटा. हें ताणें केलें म्हणून हें तुमकां आमी लेटस्ट अपडेट दिवंक सोदताले हेज्या गाड्यांच्या बद्दल. Story by William Rodriguez for Herald TV. Now let's take a short break. Welcome back. Goa will vote to elect its representatives for the next 5 years this Valentine's Day. The aspiring candidates continue to file their nominations on Monday. Here are some of those who filed nominations. In Bardez, ex-MLA and BJP Porvorim candidate Rohan Khaute filed his nomination before the returning officer in Mapsa. Nilkant Harlankar filed his nomination on the BJP ticket from Thivi constituency. In Mormugao Taluka, BJP candidate from Dabolim Assembly constituency Movin Gudino filed his nomination paper before the returning officer Sharmila Gaunkar. He is the first candidate to file nomination amongst all candidates in Mormugao Taluka. Congress candidate from Mormugao constituency Sankalp Amonkar filed his nomination before the returning officer Duttaraj Gauns Desai. Independent candidate Pooja Maekar filed her nomination from Aldona constituency. With just 20 days to go before the elections, there is very little time left for campaigning. The COVID restrictions have further constrained campaigning. Here is a roundup of the heat and dust raised by the election campaigns. After filing his nomination for the upcoming poll, Mormugao Congress candidate Sankalp Amonkar continued his campaign in the constituency. ह्या टाइम कसो कितें रिस्पॉन्स आहा तुमच्या लोकांकडे? तेच सांगता कितें हे फावटी कितें आसा भरपूर लोकांचो रिस्पॉन्स मेळपाक लागला. सो जे लास्ट टायम कितलेशे लोक जे म्हाजे बरोबर नासले, जे आमचे ऑपोजीट पार्टी वांगडा आसलेले, आयज ते लोक भरपूर जाण आमकां आमचे कडेन लागीं येयलेले आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मुर्मुगांवान एक व्हडली डिफरन्सीचो फायट आसना. सदांच बारीक वोटाक लागून हांव डिफीट जाल्लो आसा. ते 2012 जावं या 2017 जावं दोनी इलेक्शनाक हांव फक्त स्मॉल मार्जिनाक लागून डिफीट जाल्लो आसा. सो आयज जे प्रमाणे हांव लोकां कडेन वयपाक लागलो आसा, इतलो कॉन्फिडन्स आसा, इतलो लोकांचेर म्हाका विश्वास आसा की लोक अक्षरशा देवाची शपथी घेवन सांगता, देवाच्या फुड्यान प्रणाम जावन सांगता की बाबा ह्या फावटी आमी तुज्या बरोबर आसा. आनी म्हाका इतलो गॅरंटी आसा, इतलो विश्वास आसा की ह्या फावटी जो विनींग मार्जीन आसतलो तो एक मोठो डिफरन्स आसतलो विनींग मार्जीन. Social activist Roxino D'Souza, while on his campaign trial, hit out at AAP candidate Alina Saldana, saying that it is shocking Alina has realized now after 8 years that Kortalim constituency needs better internal roads and good water supply. आमचे मॅडम अलिना साल्दानान आमची एक्स MLA कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी तेजो प्रेस कॉन्फरन्स पळयले आनी म्हाका एक शॉक दिसली तेजो जो तेणी स्टेटमेंट केला की आय एम सरप्रायज्ड टू सी दॅट सम वॉटर प्रॉब्लेम्स रोड्स
इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम्स हांव म्हणूंक सोदतां, हांव तेका विचारूंक सोदतां की 2 टर्म रुलींग गव्हर्मेंटान BJP सरकारान ती आहली आनी ती आतां म्हणटा की आपण जेन्ना आतां दुसरे पार्टींत गेली, आपण गांवांनी भोंवपा लागली प्रचार करपाक, तेन्ना आपल्या हें सगळें दिश्टी पडलें. Shiv Sena Vasco candidate Maruti Srigaonkar said that Vasco needs development. Today development work has been taken in hand but nothing is completed. ती आज आमी करपाक गरज आसा. फिश मार्केट, व्हेजिटेबल मार्केट आनी कदंबा बस स्टँडाची ती अजून काम पेंडींग खूब आसा आनी हांगा यंग जनरेशन भुरगीं आसा तांकां जॉबाक मेन आसा जॉब आनी तांकां जॉब लावपाची आज गरज आसा. सगळ्यांक प्रत्येक एक घराक दोन जर जॉब लावपाची गरज आसा. आनी एक प्लस पॉयंट आसा, NCP आनी शिवसेना आमचे अलायन्स जाल्लेले आसा, ती आमकां एक प्लस पॉयंट मेळटा. आनी आमचे आतां जे वोटर आसा आमचे भारतीय कामगार सेनेचे एअरपोर्टार जे 600-500 जे आमचे जे वर्कर आशिल्ले ते सगळे वास्कोकार, तांकां आमी जॉब कायमचे जॉब दिल्ले आसा. आमचे सरकार नसताना आमी ही काम केल्ली आसा आनी आज ते भुरगे म्हाज्या वांगडा आसा आनी हितून लोक BJPक बी बेजार आसा, काँग्रेसीक बेजार आसा. आतां काँग्रेसाक जिंकून दिल्यार ते BJP वयता सगळ्यांक खबर आसा. Pernai independent candidate Vishnudas Korgaonkar started his campaign by offering coconut at Shri Bhagavati Devi at Pernai. तुम्ही ठाम विष्णूच्या फाटल्यान सपोर्ट करा, विष्णूच्या फाटल्यान तुम्ही रावात. हांव तुमकां शब्द दिता, विष्णू जर कोरगांवकर नवो चेहरो असलो तरी उमेश तळवणेकर तुमच्या वांगडा 30 वर्सां पेडणेकरां वांगडा झडटा. प्रत्येक गोष्टीर हांवें आंदोलन केला, चळवळ केल्या. हांव आमचे पयले प्रायवेटीन काम आसले, लिंक रोडाक आमचो विरोध आसतलो, अपक्षय रात्यान आमी रस्त्यार लोटले, जे एअरपोर्टाक जमिनी गेल्या ते शेतकऱ्यांक आमी पहिले न्याय दितले. त्या तमाम 5 गांवांनी आमकां पूर्ण पाठिंबो दिवचो. आमकां ऑफिस लागचे ना, आमकां कांयच लागपाचें ना. एक कॅसिनो झोनाक, एक गॅमलिंग झोनाक आमचो विरोध आसतलो आनी ठामपणे विष्णू बाब ते असेंब्लीन म्हणटलो. ह्या खातीर हांव पेडणेकरांक डबल टिबल 10 फावटी उलो मारता की माझी ही जी माझी ताकद आसा. BJP TV candidate Nilkant Harlankar on his campaign trial said, "My workers and supporters are with me." मायकल लोब असलो जावं आनी कोणी असलो कांयच फरक येना. जे थिवी मतदारसंघाचे लोक म्हाका जवळ जवळ 25 वर्सां पयलीं वळखता, जो म्हाका जे लोक आहात, जो म्हाका जे लोकांची साथ आनी लोकांचो आशिर्वाद आहा, हो म्हाकाच गावतलो. मायकल भोवलो आनी TMCची ममता येयली आनी आम आदमीचो केजरीवाल येयलो, कांय फरक पडचो ना आमच्या थिवी लोकांक. की थिवी लोकांक आज पर्यंत म्हाका राजकारणान दवरला. पयलीं सरपंच आसतना कोलवाच्या लोकांनी म्हाका दवरलो 25 वर्सां 21 वर्सां सरपंच म्हणून. आनी तेज्या बरोबर सदांच लायमलायटान थिवीच्या जनतेन म्हाका दवरला लायमलायटान. सो कसलोच भंय ना आनी वेवस्थीतपणे जी मार्जीन आमची अपेक्षा आहा त्या प्रमाणे येतली. सर दुसऱ्यांनी मनी पावर बीन कितें उजा वापर केला सर? आनी मागीर चल्लात तें, पूण कांय फरक येना. गेल्या इलेक्शनाक जाला तेज्या पयलींच्या इलेक्शन मनी पावर आसात पॉलिटिक्सान. Goa desk in charge Dinesh Gundu Rao inaugurated the campaign office of Pernai Congress candidate Advocate Jitendra Gaukar. Congressman Babi Bakkar and others were present. काँग्रेस पक्षान 20 वर्सां उपरांत पेडण्याच्या एका सुशिक्षित पेशांनी वकील आसलेल्या भुरग्याक तिकेट दिली. ताचे खातीर हांव सगळे काँग्रेस पक्षाचे सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे आभार मानता. जायत्यो समस्या पेडणे मतदारसंघात अजूनही आसात, त्याची जाण पूर्ण आसा आनी हेच्या खातीर एक पावल उचलले की ह्यो गजाली खंय तरी जाग्यार घालपाक जाय. आयज ना म्हटल्यार उदकाचो प्रॉब्लेम हो प्राथमीक जावन आसा आनी हाजो केंद्र बिंदू जर आमी पळयलो जाल्यार मोपा एअरपोर्ट. आयज फुडलीं 5 वर्सां ही निर्णायक आसत पेडणे खातीर. आवर्जून हांव सगळ्या लोकांक सांगता की फुडल्या 5 वर्सांत पेडण्याचे भविष्य आणि पेडण्याचे भवितव्य घडोवपाचे कार्य हे फुडल्या 5 वर्सांक आसता. कारण जायते प्रोजेक्ट पेडण्यान येतले. सद्याक आमकां पाणयाची कमतरता आसा, लायटीची कमतरता आसा. ह्यो 2 गजाली योग्य रितीन नियोजन करचे पडटले फुडल्या 5 वर्सांक. Mumbai City FC will know they have a golden opportunity to stop a 5-game winless run when they take on rock-bottom Northeast United FC
in the 2021-22 ISL at the Pandit Nehru Stadium in Fatorda on Tuesday. Mumbai are out of the top 4 in the points table for the first time this season, sitting in 5th place and tied on points with Hyderabad FC on 17 from 11 games. Even if Hyderabad beat SC East Bengal on Monday, a win for Mumbai would mean they go level on points with league leaders Kerala Blasters, who are also on 20 points but with the game in hand. Mumbai City FC will know that they have a golden opportunity to snap a 5-game winless run when they take on rock-bottom Northeast United FC tomorrow in Fatorda. In the pre-match press conference, head coach Des Buckingham said that they would want his side to improve defensively after Mumbai leaked 13 goals in their last 5 matches. They have conceded 3 goals in each 4 of their 5 matches. In the 6th match before the winless run started, they conceded more than 2 goals in a match only once. The Islanders conceded about 7 goals in the first 6 matches of the season. They have been conceding more goals, shots and shots on targets in the last 5 matches. We've had what will be 15 days between our games from the last one we played to tomorrow evening. So we're obviously expecting to play 2 games within there. The first against Kerala, and then the one that got called off the other evening as well, so against Jamshedpur. So we've prepared for both of those games, and it's allowed us to continue training. So to answer your question, yes, it's been a long time between games in what is a very short season, which is quite a unique thing for us. But we've been able to continue training and making sure that players stay fresh and fit, and they've been fantastic with that. So we're very much ready for tomorrow. Firstly, like I said, he's a wonderful person. He's a wonderful player. But we were looking at players in our group that we felt we needed some difference, and we felt that Diego gave us a little bit more of that, and that was the reason behind making that move. So that's that reason. All right, and I wanted to ask, like, the last 2 games got postponed, and there haven't been any cases in the Mumbai City FC camp. So the players the matches are being postponed without Mumbai City's fault. So a lot of uncertainty goes around the fixtures nowadays. How does it affect the players when they are preparing for the next match and the match gets cancelled just the day before or on the day of the match? It's I don't think it's anybody's fault that games get cancelled. I think COVID is running rife, not just through India and the ISL, but it's around the world, and it's unfortunately something that's got into the bubbles. And the most important thing is that players and staff stay safe, and those decisions to postpone those games to make sure that stayed the case. Unfortunately for us, that was 2 games back to back. But again, what we need to make sure is that we prepare, and we did prepare for both of those games as well as we could. And then it's making sure that the players stay mentally fresh, because it will be 15 days between games for us now, leading from the last one into this one. So they've adapted very well. We've been able to continue training during that time. And we've approached this game the same way we have the previous 2 that have been called off. And the players have been excellent. So we're very much ready for tomorrow. Story by Clinton D'Souza for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on our Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.